नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. साश्ट मालांतल्या बाणावली जिल्लो पंचायतीची पोटवेंचणूक 23 जूनाक जातली. हे विशेची अधिसुचोवणी पंचायत सचिवांनी जारी केल्या. बाणावलेच्यो जिल्लो पंचायत वांगडी हेझल फर्नांडीस ह्यो अपात्र थारिल्ल्यान पोटवेंचणूक घेवप बंधनकारक जाला. राज्य वेंचणूक आयोग वेंचणुकेची सविस्तर कार्यावळ जाहीर करतलो. ही जिल्लो पंचायत वेंचणूक 2000 वर्सा जाल्ली. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचेर भाजपाची सत्ता आसा. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीत भाजपाक 19 जाल्यार दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीत भाजपाक 14 जागांचेर जैत मेळिल्ले. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर सगळ्या शालेय विद्यार्थ्यांनी झाडांची रोपां तयार करपाच्या वावरांत व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे असो उलो शिक्षण संचालनालयाच्या मारला. पणस आनी आंब्याच्यो बियो किल्लोन हाडून तांची रोपां करची अशी सुचोवणी आशिल्लें परिपत्रक शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी सगळ्या शाळांक धाडून दिला. सरकारी तशेंच अनुदानीत माध्यमीक तशेंच उच्च माध्यमीक शाळांच्या मुखेल्यांनी आनी शिक्षकांनी हे विशीं विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करचें अशें तांणी सांगलां. बियो किल्लोन तांची रोपां कशी तयार करची ते विशींची सगळी म्हायती शिक्षण संचालनालयाच्या अधिकृत YouTube चॅनलाचेर पळोवंक मेळटा अशें हे विशींच्या पत्रकांत सांगलां. राष्ट्रीय महामार्ग NH4A वयल्या बाणस्तारी पुलाच्या डॅक पातळीची तपासणी आनी नोंद करपाच्या कामा खातीर आयतार 26 मे ह्या दिसा सकाळी 6:30 ते 8:30 वरां मेरेन पूल सगळ्या प्रकारच्या येरादारी खातीर बंद आसतलो अशें खात्यान कळीत केलां. नुस्तेमारी संचालनालयान एला धावजी पोरने गोंय हांगाच्या नुस्तेमार प्रशिक्षण केंद्रांत 18 जून 2024 सावन सुरू जावपी 6 म्हयन्या काळाच्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज मागयल्यात. क्राफ्ट एंड गियर्स, नेव्हिगेशन एंड सीमनशीप, मरीन डिझल मशीन देखभाल आनी चालू करप, आधुनीक जाळ विणप, सी फूड व्हॅल्यू एडिशन एंड मार्केटिंग, एक्वाकल्चर, एक्वेरियम तयार करप आनी पेंवपा प्रशिक्षणाचो अभ्यासक्रमांत आस्पाव आसा. ह्या प्रशिक्षण अभ्यासक्रमा प्रवेशा खातीर कमीत कमी 8वी पास आनी 18 ते 35 पिराय गटांतले उमेदवार पात्र आसात. अनुसूचित जाती आनी जमाती तशेंच अणभव आशिल्ल्या नुस्तेमारी करपी समाजांतल्या उमेदवारांक प्राधान्य दितले अशें खात्यान कळीत केलां. अभ्यासक्रमाक प्रवेश घेतिल्ल्या उमेदवारांक म्हयन्याक 1000 रुपया विद्या वेतन दितले. तशेंच नुस्तेमारी टिवी प्रमाण दिसाक 100 रुपया DA दितले. ह्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 5 जून 2024 आसा. इत्सूक उमेदवारांनी अर्ज आनी चड म्हायती खातीर एला धावजी पोरने गोंय हांगाच्या प्रशिक्षण केंद्रांत वा नुस्तेमारी संचालनालयाच्या कार्यालय पणजी हांगा 0832222438 ह्या फोन नंबराचेर संपर्क करचो वा www.fisheries.goa.gov.in ह्या संकेतथळार भेट दिवची अशें खात्यान सांगलां. NCERT दिल्ली हांणी आयुष मंत्रालयाच्या जोड पालवान 18 ते 20 जून 2024 मेरेन RIE मानस गंगोत्री मैसूर कर्नाटक हांगा आयोजीत केल्ल्या योगा ऑलिंपियाड सर्तींत वांटेकार जावपाक उच्च मुळाव्या पावंड्यार 6वी ते 8वी येत्तेत शिकपी विद्यार्थी 4 चले आनी चलयो आनी माध्यमीक पावंड्यार 9वी ते 10वी येत्तेत शिकपी विद्यार्थी हांचो 4 चले चलयांचो योगा पंगड निवडपा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार खात्यान 27 मे 2024 ह्या दिसा सकाळी 9 ते दनपारां 1 वरां मेरेन बहुउद्देशीय सभाघर इंडोर खेळां प्रकल्प फातोर्डे मडगांव हांगा निवड चांचणी आयोजीत केल्या. इत्सूक योगा खेळगड्यांनी चड म्हायती खातीर TSO मंथन आडपयकार मोबायल क्रमांक 9049742221 हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें खात्यान सांगलां. कोकण रेल्वे मार्गा वयल्या करमली रेल्वे स्थानकाचेर लेक व्ह्यू रेस्टॉरंट उबारतले. तशेंच मडगांव रेल्वे स्टेशन आनी हेर म्हत्वाच्या स्टेशनां वयल्यान रेंट अ बायक ही मोटरसायकली पर्यटकांक भाड्यान चलोवपाक उपलब्ध करून दिवपाची सुविधा सुरू करतले. ही माहिती कोकण रेल्वे महामंडळाचे मुखेल वेवस्थापकीय संचालक संतोष कुमार झा हांणी काल दिली. संतोष कुमार झा हांणी कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेड हे कंपनीचे नवे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक म्हणून अधिकृतपणान काम हातांत घेतलां. ते 1992 बॅच भारतीय रेल्वे येरादारी सेवाचे अधिकारी जावन आसात. भारता भायल्या महामंडळाच्या कामगिरी विशीं उलयतना तांणी नेपाळांतल्या डेमो गाड्यांची तशेंच नवी मुंबयच्या मेट्रो रेल्वेची देखरेख करपाचें कंत्राट कोकण रेल्वे महामंडळाक मेळ्ळां आनी अशेंच काम करपा खातीर केनिया हांगाच्या रेल्वे कडेन तांची उलोवणी सुरू आसा अशें तांणी सांगलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.